पुरोहित शांतादुर्गा नेर्लेकर यांचो संजय बाळ हेजें नांव कळ्ळें. आतां जालें कितें, एक्चुली आज जें घडलां म्हणजे चोरी ताजो एक्चुअल एपिसोड 2 दीस पयलींच जाल्लो, कळ्ळें न्ही. जालें कितें, हांव सायडीकूच रावतां, देवस्थानाचेर तो जागो आसा. सकाळचो सदचे पुजेक म्हणून हांव भायर सरलो, पयल्यार म्हज्या दाराक भायल्यान कोणें तरी खिळी घातली आनी अशेंच वर्सभर पयलीं जाल्लें आनी तेन्ना बारीकशी चोरी जाल्ली. म्हाका चपकन तें म्हणजे याद जालें, बाबा हें कितें काय म्हणून. फाटल्यान जेन्ना वचून हांवें तें उगडलें दार आनी पळयलें सगळीं बाकीचीं देवळाचें दार पयलें, देवळेचें दार पयलें, बाकीचें दर्शायतलें सगळीं बरें आसा, प्रॉब्लेम म्हणल्यार कांय ना. हांवें आयलो, हांव पुजा केली, सगळें जालें. घरा कडेन येवन हांवें मिसेसीक विचारलें, बाबा तुवें भायल्यान दार घाल्लें कित्याक पयलीं आमकां जाल्लें न्ही तशें न्ही. तर आपणें घालून दोगूच जाणां म्हणजे आमी आसात न्ही, हांवें घालूंक ना ताणें घालूंक ना, आतां घालें कोणें म्हणून प्रश्न एक्झॅक्ट पळोवया म्हणलें की कोणें घालें तें. वयर CCTV आसा रिकॉर्डींग म्हणून गेलें हांवें 2-2.5 वरां वचून पळयलें. पयस जाल्यार आतां हांव उलयतां तें 2 दीस पयलींची गजाल, कळ्ळें न्ही. म्हणजे 8-9 तारखेची गजाल, 9 तारखेची गजाल. 9 तारखेची रातची गजाल आसा. 9 तारखेक फांतोडेर म्हणजे 2-2.5 सुमार 4 जाण भुरगे, एक 20-22-25 आसमार, हुडी घालून मास्क घालून सारके भोंवताना दिसले देवळांनी. CCTVचेर कंप्लेंट जाल्या आनी इमिजिएटली आमी प्रेजिडेंटाक फोन केलो, आपयलें तांणी इमिजिएट एक्शन घेतलें, पुलिशेक आपयलें. पुलिशेनूय तें पळयलें, सगळें पळयलें. आमी म्हणून तुमकां 2 दीस हे चड वाडयता, कितें पेट्रोलींग वाडयता, सगळें एश्योरंस सगळें जालें. आज हो गजाल एपिसोड तस्सो. सकाळ फुडें उठलो हांव, वतना फुडें न्हांवचें पडटा न्ही, न्हांवपाक गेलो. पयलीं आमच्या फाटल्यान एक ल्हानशें घर आसा, म्हणजे न्हांवपा पुरतें. तें पयस जालें, सगळें मॅस जाल्लें आसा. म्हणजे आयदनां बियदनां उडयल्या हांवें तांणी. आनी म्हणलें कितें पळयतलें, जनेल काडला ताजें, कळ्ळें न्ही. जनेल काडून ते भितर सरले आनी ते सगळें थंय आमचें व्हडलें कांय नासता आनी मॅस करून उडयलें. म्हाका कळ्ळें कितें तरी जालां म्हणून. न्हांवपाचे पयलींच सोमतो हांव भायर आयलो आनी म्हणलें देवूळ चॅक करया. देवूळ फ्रंट दारां बरीं आसा, तशेंच देवळी पयलीं, तुजें हें पयलो. आनी सेम एपिसोड 2 दीस पयलीं म्हाका भायल्यान खिळी घातली, तशी हे टायम तशीच खिळी घालून दवरल्या. प्लस म्हजो अपोल भाव सायडीकूच रावता, ताकाय खिळी घालून दवरल्या मदीं तशें. उगडलें, म्हाका कळ्ळें आतां देवूळ बरें आसा, देवळी बरी आसा, हॉलूय बरें आसा न्ही. सो आमचेंच म्हणलें चोरलां आसतलें, तेन्ना सोडून दी, मागीर पळोवया. न्हालो देवलो जेन्ना एक्चुअल एंटर केलो न्ही भितर, सगळें मागीर क्लिनींग करप पयस जाल्यार घरबूड इंटॅक्ट आहा, पूण भांडारपेटी पुश जाल्ली आसा. फुडें हाडल्यार म्हणजे कशी बूक जाली येदी व्हडली, कळ्ळें न्ही. मागीर बारीक डिटेल पळयत जाल्यार ताची दारां उगडी आहा. मागीर कित्याक सकाळ फुडें तुका हांव सारको संक एंटर जाता भितर, संक तसो भायलो काळोख कसो आसता म्हणजे कळना. मागीर पळयत जाल्यार नळे उगडे आहा वयर. आनी मागीर डिटेल पळयल्यार फूल तुमकां एपिसोड कळोन येता. थंयच्यान जालें कितें, ताणें 2 दीस पयलीं पळय सर्वे करून गेल्या न्ही ते हेंचेर, म्हाका दिसता सर्वे करून गेले आसतले काय न्ही. आनी थंयच्यान थंय एक प्लॅटफॉर्म कशें कितें म्हणा, थंयच्यान ते भितर आयल्या 4 जाण, एकटो भायर आशिल्लो. भितर येवन ताणें भांडारपेटी फोडून व्हडले तांकां हांव ना कितले आसत ते थोडे घेवन गेले ते. अदरवायज बाकीचे थंय कांय भितर वचपाक ते पावूंक ना तशें. मागीर पुलिशे हांवें इमिजिएट प्रेजिडेंटाक कॉल केलो, तो आयलो, इमिजिएट आयलो. पुलिशेक फोन केलो, पुलिसूय आयले, म्हणजे आयले आनी नॉर्मल इन्क्वायरी जी कितें करता ती केली ताणें. CCTV व्हेल्या, हे व्हेल्या, आतां पळोवया कितें. अदमास फंडामेंटल कितके आसतले अशें अदमास तुमचो? अदमास म्हणजे हालीं ती क्लियर केल्ली, म्हणजे आसत एक 15, 20, 25, 30 हजार, 50 भितर 50 भितर आसत जाल्यार. हेज्या पयलीं चोरी जाल्ली पळय, त्या चोरांक धरिल्ले पुलिसांनी? एपिसोड सेम. तुमकां सांगलें न्ही, फर्स्ट चोरी जाल्ली आमची देवळी आहा पळय न्ही, पंचायतांची देवळी आहा, तुमी पयला आसता पंचायतान जाता. आनी थंय तशेंच फुडलें दार बंद करून, तेन्ना फर्स्ट टायम फेस केलो. फर्स्ट टायम केन्ना हे? आतां म्हाका दिसता वर्स सवाय वर्स जातलें. ओके. त्या चोरांक धरिल्ले पुलिसांनी? आजून तरी ना. ओके. आतां ते दुसरे कडेन खंय धरलेले हांव नाका, बेश्ट हांव कित्याक कितें उलोवंक शकना, पूण आमकां कांय रिपोर्ट मेळूंक ना ते धरल्या. कित्याक प्रभावळी 2 गेल्ल्यो, त्यो व्हडल्यो नाशिल्ल्यो, त्यो पातळ आशिल्ल्यो म्हणून त्यो गेल्यो. तशेंच एपिसोड फाटल्यान भायल्यान खिळी घालप, हांव मागीर येवन फुडें मागीर पयलें सगळें ताणें काडलां. फक्त देवळीच फोडिल्ली ताणें, आनी फोडून तेंय फोडिल्लें, पूण मेजर हात कांय ना, फक्त ते ताणें ते व्हेलें. सेकेंड एपिसोड ही भांडारपेटी, म्हणजे ताचे मदीं आनी एक मनीस असो मेळ्ळो आमकां, तो भांडारपेटीची रॉड घालून धाडटालो पयशे. म्हणजे एक रॉड घेवप लोखणाचो आनी ताका गम काय कितें लावप, बुडोवप, कॅमेरा पळोवप. आतां कितें हो टायम आसा पळय न्ही, म्हणजे
देवाच्यो आरती एकाक सुमार जाता एक ते 1.5 म्हणल्यार आसता आमी मागीर ते 1.5 ते तुका 4 4:30 म्हणल्यार हांगा टोटल म्हणजे मुवमेंट झिरो जालो. हे टायमाचो एडवांटेज घेवन ताणें तो म्हणजे एकतलो केन्नाच्यान काडटलो हांव नको म्हणून बुडोवप आनी नोटी काडप. ओके. म्हणजे बाय फ्लूक हांव एक दीस बेश्टोच बशिल्लो म्हणजे पळोवया म्हणलें हो रेगुलर भुरगो कित्याक भुरगो रेगुलर हो वॉट टायमार कित्याक येता म्हणून बेश्टो ताका फॉलो केलो पयलें. तोय पुलिशेक आपले आनी तोय व्हिडिओ जालो तो सारको जाल्यार तुमकां आमकां हिरो कसो दिसतालो ताका मास्क बिन क्लियर पिक्चर. अजून तरी हांव ताका धरला हांव पळोवंक ना अजून तरी हांव ताका धरला अजून तरी हांव रिपोर्ट करूं. ओके. आतां हो तिसरो एपिसोड. वर्सा भितर 3 चोरी. वर्सां भितर न्ही टोटल पयलीं जाल्ली ती म्हाका सांगता 1.5 सवाय वर्सां हां हां. ताजे मदीं तो ओके. आजय आनी हो आतां लेटेस्ट हो आतां हाजी सीडी गेल्या आतां पळोवया.